मिस्टर वाघ आता एक कितें तरी नोटिफिकेशन येयलां हांवें तरी आयकलां डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन बिडिओंक धाडला सगळ्या आनी तितून ते थोडी विलेजी हें केल्या मेन्शन केलेले आहा तांकां अर्बन स्टेटस दिवपा खातीर आनी तुमी कितें तरी ऑब्जेक्शन घालां म्हणून तरी आयकलां ते कितें इशू कितें आहा सद्याक? हय, हो खूब म्हाका दिसता मोठो इशू, हो गोंयभर गाजोवपाचो इशू आसा. आतां सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका पयर वेळीचो आमदार, आम आदमी पक्षाचो आमदार, म्हजो फ्रेंड बाब क्रूज सिल्वा हाणें फोन केलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो एक नोटिफिकेशन कितें आयलां तें तुवें पळयलां. सो हांवें मागीर सोदलें, ताणें म्हाका थोडे डिटेल्स धाडले. तेजे वयल्यान अशें दिसता की गोंयान, आख्ख्या गोंयान आवट ऑफ आमचे 180+ जे विलेजीस आसा तातूंतल्यो 56 50 ह्यो विलेजी आतां अर्बन एरिया म्हणून डिक्लेअर करपाक गव्हर्मेंटान त्या पंचायती कडेन तेंचें सजेशन मागलां. आतां हे खंयच्यान मूव जालो जाल्यार ह्यो ज्यो 56 विलेजीस आसात त्या विलेजीचें नोटिफिकेशन इन जानेवारी 2020 स वर्सां आदीं काडलेलें. आनी तेन्ना 56 विलेजी जेन्ना ह्यो नांवार काडल्यो सगळे कडेन बोवाळ जालो आनी विदीन 1 मंथ, लेस देन 1 मंथ तें नोटिफिकेशन गव्हर्मेंटाक फाटीं घेवचें पडलें. सो 2020 जानेवारी गॅजेट काडलें, फेब्रुवारी 2020 एका म्हयने भितर 20 फेब्रुवारी परत गॅजेट काडलें आनी ती नोटीस विड्रॉ केली नोटिफिकेशन. आतां इतलें तें थंड आशिल्लें. आतां अचानक मे म्हयन्यान रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान पंचायत डिपार्टमेंटाक सांगलें की आमचें हें अमकें नोटिफिकेशन जानेवारी 2020 ओरिजिनल तें तुमी परत पंचायतीक धाडात आनी तेंचें खंय सजेशन घ्या. सो 3 मेक काय कितें एक लेटर केलें. परत तेणी 25 मेक लेटर धाडलें, मेमोरेंडम, म्हाजे कडेन ती कॉपी आसा की तेंचे विदीन 1 मंथ आमकां सजेशन दिया. आतां 1 मंथ म्हणल्यार फाल्यां 1 म्हयनो जाता. 25 मे बिडिओक लेटर धाडलें डायरेक्टर ऑफ पंचायत. आतां तितून कितें आसा की कांयच ना, फक्त तेंच नोटिफिकेशन जे विड्रॉ केल्लें तें नोटिफिकेशन सजेशन मागलां. आतां अशें जायत जाल्यार आमी जे आतां हांगा उबे आसात ही आमची गोवा वेल्लाची पंचायत आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात. हांवें स्पेसिफिकली जे ते 56 गांवां पळयलीं तितून बार्देसाची चड आसात, मागीर सालसेत आसा, तिसवाडीन खूब आसात आनी आमच्या सांतांद्रेंतली तिसवाडी म्हालांतली सांतांद्रेंतली 3 गांवां आसात. एक आसा बांबोलीम, दुसरें आसा आक्षी आनी तिसरें आसा हें आमचें गोवा वेल्ला. सो आय वॉज कन्सर्न अबावट दॅट पयलीं, पूण हांवें बाकीचीं नांवां पळयलीं. तितून चिंबल आसा, कालापूर आसा, दिवाडे आसा, सैंतिस्तेव आसा, ही आयलंड आसा, शोरांव आसा दिसता आनी फोंडा आसा. हे सगळे जर पळयले आनी आश्चर्याची गोश्ट म्हणल्यार बिचोलीम एकूच विलेज आसा, ती म्हणल्यार कारापूर. आतां तूं जाणा, यू आर ऑल्सो कनेक्टेड, कारापूर आयज व्हडलो इशू चल्ला. सो म्हाका दिसता हे कारापूर विलेजाचे जे आयज व्हडले लँड प्रकरण जाला थंय तांकां कितें तरी अर्बन एरिया म्हणून कन्सेशन दिवपाक हे गव्हर्मेंटान मूव परत केला. म्हाजो क्वेश्चन असो आसा की हे अर्बन एरिया म्हणून ऑन वीच ग्रावंड तुमी हें ठरयलें. हांवें जेन्ना पळयलें म्हाका दिसलें की तांणी अशें म्हटलां की सेन्सस 2011 जो जालो 2011 लास्ट सेन्सस, आतां नवो चालू आसा, तेजेर खंय हेणी डिफायन केलां की ज्या गांवाची लोकसंख्या 5,000च्याकूय चड आसा विलेज, दॅट वील बी अर्बन. हय, सेकंड क्रायटेरिया तेंचो आसा ज्या गांवान लोक मोर देन कितें ते 70% लोक आर नॉट एग्रीकल्चर तशें. आनी हो क्रायटेरिया धरून तेणी ही गांवां अर्बन डिक्लेअर करची म्हणून केला. आतां अर्बन जालें जाल्यार कितें जातलें? एकदां अर्बन जालें म्हणजे इट मायट बिकम अ सिटी. आमची पंचायत ग्रामसभा बी सगळी मागीर गेली तेल लायत. दुसरें हांगा सगळे टॅक्स वाडटले. इम्पॉर्टंट म्हटल्यार हांगा FAR वाडटलो, बिल्डिंगाचे हायट वाडटल्यो, सिटीचे कायदे लागतले आनी हे करतकूच टॅक्सूय वाडटले. सो गांवच्या लोकांक हो त्रास, एनवायरमेंट पिड्यार जातले, शेतकार म्हणटे हांगा ना अशें जातलें. म्हणजे तुमी 70% सुद्दां जर लोक, म्हणजे 70%च्या वयर लोक जर तुमी हें करतात, शेती ना म्हणजे हांगा शेताचें कांय दिवन फायदो ना अशें जातलें. आनी हांगा तूं जर आमचें आक्षी सारको गांव पळयत, आक्षी गांव हो शेतकाऱ्याचो गांव आसा, बांबोलीम कुडका हो शेतकाऱ्याचो गांव आसा, गोवा वेल्लाय हांगा कितलीशीं शेतां आसा, मिठागर आसा, नुस्तेकार आसा, सगळें आसा. सो हें जर आमी अशें काबार करून दीत जाल्यार म्हाका दिसता इशू जातलो. ऑलरेडी हेजेर जसो तेन्ना जाल्लो तसो आतां बोवाळ सुरू जाला. मोयरा विलेज पंचायतीन ऑलरेडी ग्रामसभेन हेका अपोज केला बार्देसान. म्हाका दिसता सालसेतानूय हें चालू आसा, फोंड्याय बानोड्या सारक्या गांवांनूय आज हें चालू आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या ह्या मतदारसंघान स्पेशली आनी तिसवाडीन आजून हो इशू कोणेच हातीन घेवना. म्हाका रिक्वेस्ट आसा ह्या सगळ्या पंचायतीक
हांवें काल पर्सनली येवन प्रत्येक पंचायतीक तिनूय पंचायतीक लेटर दिला तो तुवें हेका डिस्कस करा आक्षी गोवा वेला आनी आक्षी गोवा वेला आनी कुडका बांबोली. केला तांचे कोण सेक्रेटरी कोण आसले तांकां मेळ्ळा तेंच्या लोकांक मेळ्ळा थंयच्या सरपंचा कडेन थोड्या कडेन उलयला सो आजून कोणाकूच हे लेटरूय पावला अशें कोण म्हाका सांगनात कोणें वाचूना तेजेर कांयच एक्शन घेवना आनी फाल्यां तेजो डेडलायन आसा म्हाका दिसता हेजेर बेगींतल्या बेगीन एक सिरियस असो हे मॅटर हो तेजेर ग्रामसभा जावपा जाय स्पेशल तातूंत हे डिस्कस जावपा जाय तांकां प्रेजेंटेशन कोणाकूय करपा लावपा जाय बाबा हे अर्बन एरिया म्हटल्यार ताजो इफेक्ट कितें जातलो आतां मोयरा थोडे विलेजरांनीच प्रेजेंटेशन केलें हांगा आमी करूं शकता पूण ऑफिशियली तेजेरूय जावपा जाय इशू ते लोकांक तुमी म्हणले फाल्यां डेडलायन म्हणून पूण आजून पंचायतीकूच पावंक ना न्हू ते सो आतां गव्हर्मेंट वेपार कसो चलतो तूं जाणा आतां डायरेक्टर ऑफ पंचायतान बिडिओक बरयला बिडिओन पंचायतीक लेटर धाड जाय पंचायतीन हांगा कोणे तरी ते सेक्रेटरीन सरपंचान वाचपा जाय मिटिंगे घालपा जाय खंयच्याच पंचायतीन ते मिटिंगे घेतलेले आतां सुद्दां हांव एका पंचाकडे आत्तां उलयला एका विलेजीच्या तो सुद्दां म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना काल हांव आक्षी पंचायतीन गेलो हांगा हांव काल आयल्लो थंय म्हणटा आमकां खबर ना म्हणजे हो व्यापार कितें चल्ला फाल्यां म्हणजे सजेशन वचना जाल्यार इट इज एज गूड एज एक्सेप्टेड सो म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम आसा ताका लागून अर्जंट हेजेर एक्शन जावपा जाय लोकांनी कितें तरी मेळून ग्रामसभेचो डिमांड करून हे डिस्कस करपा जाय आनी तेजे फुडली जी स्टेप आसा ती घेवं जाय म्हाजो क्वेश्चन आसा गव्हर्मेंटाक तुमी आतां हे जेन्ना डिक्लेअर करता विथड्रॉवन जे नोटिफिकेशन जालां तेजे तुमी सजेशन कशें मागपाक शकता पयलीं तुमी सांगूंक जाय नाल्यार हे नोटिफिकेशन इज नाव अगेन पण तेणी नोटिफिकेशन पोत्तून पब्लीश करूंक जाय ना तेजो रेफरन्स दिवना तेणी पयलींचोच रेफरन्स दिला म्हणजे जे विथड्रॉ जालेले पळय ते नोटिफिकेशन तेणी दुसरे गांवचे लोकांचे संमती शिवाय तांकां शहर म्हणून शार म्हणून डिक्लेअर करप हो घोर अन्याय जातलो लोकांचेर आनी फाल्यां लोक त्रासान पडटले म्हणून म्हाका आख्खे सांतांद्रेच्या लोकांक पयलीं म्हटल्यार शादूर करपाचें आसा आनी दोन मनशांक म्हाका क्वेश्चन करपाचें आसा हितून सरपंचाक तर हांवें विचारलाच आतां पूण आमचो जो MLA आसा ताकाय खबर आसा काय ना बिरेश बोरकाराकय खबर आसा काय ना आयज तो सगळे कडेन हेवटेन तेवटेन भोंवता जाल्यार हे सर्कुलरा बाबतींत तुजे जे कोण पंच मेंबर आसा तांचे कडच्यान तुका कितें म्हायती मेळ्ळी आनी तुजो हेजेर स्टँड कितें हो तुवें क्लियर करचो दुसरो BJPचो जो हांगा लिडर आसा एक्स MLA फ्रांसीस सिल्वेर हांव ताकाय विचारपाक सोदतां तुज्याय हातान खूब हांगा पंचायती आसा तूं हांगसर BJPचो जाळवंडर आसा तुजो हेजेर कितें स्टँड तो लोकांक तुवें सांगचो आनी गव्हर्मेंटाक कितें करूंक सोदता हें तुवेंय सांगचें आज जर तुमी हे कोण करिना आनी सरपंच कोण करना जाल्यार लोक उठतले आमी सगळे भायर सरतले आनी आमी कितें जाय तें एक्शन घेतले पूण तेजे पयलीं तुमी ते मॅटर शिकात ना जाल्यार लोकां कडल्यान कन्सल्टेशन घेयात कोणा कडच्यान तरी आमी कन्सल्टेशन घेवन हो इशू कितें आसा तो सजमून घेवया आनी हेका ऑपोज करपाकूच जाय कित्याक जर अशें घिसाड घाईन खंयचेंय गांव 2011 सेन्ससा वयल्यान आतां शहर जाता म्हूण सांगलें आतां तुमचो सेन्सस चालू आसा त्या सेन्ससार रावा आनी बाकीचे ओवरऑल होलिस्टीक घेया सिलेक्टिवली करूनाकात तुम्ही तालिगांव कितें आसा आतां तालिगांवचें नांव ना थंय हीच तालिगांव ऑलरेडी डिक्लेअर्ड अर्बन हेवूय हांव विचारपाक सोदता रेव्हेन्यू मिनिस्टराक हे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान आयला सो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट पंचायताचे सगळे हांगसरले जाळवंडार MLA एक्स MLA हेणी ताजेर हे घेवपा जाय आनी हांव शिटकावणी दितां की नाल्यार हो प्रश्न मोठो जातलो आयज जशें गोंयभर स्मार्ट मिटर आनी लायटीच्या बिलाचेर वाडला तसो होवूय प्रश्न खूब इम्पॉर्टंट आसा म्हाका दिसता लोकांनी सजमून घेवपाची गरज आसा